पेडण्याचे प्रवीणबाई सर तसेच उजव्याचे सरपंच सुबोध माले इलेक्ट्रिक परमिटची जयी आणि हांगा जमिल्ले सगळे ग्रामस्थ हांगा वोल्टेज कमी मेळटाली ताका लागून हांगा न्यू ट्रान्सफॉर्मर हे केलो 45 आणि सगळ्यांक मातशे त्रास जातालो त्या कारणान सगळ्यांक नमस्कार. आयज हांव सापूर आसा. गांवचे माझे भावांनी भयणां आयज हांकां खऱ्यांनीच जे हांगासर गांवांत लोकांक खऱ्यान त्रास जाताले जे आयज आमच्या वोल्टेजाक लागून ताका लागून ह्या 100 kVचो आयज हांगासर ट्रान्सफॉर्मर बसयल्लो आसा. तेज कॉस्ट ऑफ अरावंड 12 lakhs आनी ही गरज लोकांक खूब पयलींसून आसलेली जे आयज तांकां त्रास जाताले ते आयज तेंचें हें काम पूर्ण करून दिल्लें आसा आनी अशीच म्हाजी कामां आसतली जे कोणाक खऱ्यांनी गरज आसा ते आसत पयलीं आनी हांव ती कामां